अब्रामाच्या, इजाकाच्या आणि जाकोबाच्या देवान आपल्या सेवका जेजूक महिमेवंत केलो. तेच महिमेवंत केल्ल्या जेजूक ऐकून ताच्या महिमेन भागीदार जावंक खुशी वेल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो. आमी इतलीं जाणां जायतीं जाणां सबार पयसल्या गांवांत जावन आमी आयल्या वय मू. कित्याक आमी आयल्या? देवाचें उतर आयकूंक आयल्या. पूण आयिल्ल्या हर एकल्यां की आमकां झूज आसा गी ना? झूज आसा वय मू. हांगा येवन सगळो दीस बसचें म्हणल्यार एक झूज आसा. आतां ह्या मायन साक्ष दिताना सांगलें वय मू, तिका झूज आसा. झूज आमकां आमच्या कुडींत जावन जावं पूण आमच्या कुटुंबांत जावन ह्या हेर लोकांत जावन झूज आसा. मात्र न्हय, हांगा सगळो दीस आमी बसाची जाल्यार हर एकल्या थंय त्याग आसा गी ना? जायते त्याग आसात मोगाळ भावा भयण्यानो. पूण भावा रिक्सनांनी सकाळीं आमकां सांगलां, जेजू थंय तूं त्याग करताय जाल्यार देण्यांचो, दानाचो, जाणवायांचो, ह्या वेळाचो खंयचोय तूं त्याग करताय जाल्यार जेजू बाकी दवरिता गी. तो रिवार्ड त्याग उरलें तुका कितें दिता? पाटीन दिता. देव खंयचेंच तुज्यानी म्हणजे बाकी दवरिना मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून आज आमकां झूज कित्याक? ह्या आत्म्याच्या बादशावे खातीर झूज वय मू. त्याग कित्याक? ह्या आत्म्याच्या बादशावे खातीर तुजो आनी म्हजो झूज आनी त्याग ह्या संवसारांत आसा. कित्याक? भावार्थांत जियेजे जाल्यार ही झूज आसा. आत्म बाचाव करीजे जाल्यार ही झूज आसा. आसा की ना? देवाक वळखाजे जाल्यार ही झूज आसा. कित्याक म्हळ्यार एक आत्म संवसारांतलो सर्गाक ह्या यमकोंडाक पाटी वचूंक एक घडी पुरो. एक घडी एक आत्मो पाटी वचूंक. पूण एक आत्मो सर्गार्थावन सकला देवाचे जाल्यार जायते कश्ट आनी जायतो वेळ जाय. देवानी खुशी वरीजे, मनशांनी खुशी वरीजे, ते दळा मात्र एक आत्मो सर्गार्थावन सकला देवूंक जाता. कोणें खुशी वरीजे? देवान एकल्यान खुशी वेल्यारय जायना, मनशान एकल्यान खुशी वेल्यारय जायना. देवानी खुशी वरीजे, मनशांनी खुशी वरीजे, ते दळा मात्र एक आत्मो सर्गार्थावन सकला देवूंक जाता. पूण तो आत्मो देवाक वळखनासतना देवाक सांडून जियेल्यार कांयच फायदो ना. आज मोगाळ भावा भयण्यानो, देवाच्या आनी मनशाच्या खुशे वरवीं आमी आमचे आत्मे आयिल्ले मात्र न्हय, आज देवाक वळखून ताज्या सांगात आमी जियेता वय मू. हें आमचें वर्तें भाग जावन आसा. देवाक वळखून ताका आयकून ताजे सांगात आमी जियेता जाल्यार हें आमचें वर्तें भाग जावन आसा. आतां आमी सगळीं जाणां सर पदवेदार देव सर्ग सोडून संवसारांत आयलो वय मू. आयलो आनी ताणें आपणाक रावचे खातीर एक तंबू या मंदीर बांदलें वय मू. देवान ताका रावचे खातीर एक मंदीर बांदलें. तें मंदीर कोण? आमीच वय मू. तें देवाचें मंदीर. आमी कितें केलें? आमच्या पासत व्हडलीं व्हडलीं घरां बांदलीं. व्हडलीं व्हडलीं घरां बांदलीं वय मू. व्हडलीं व्हडलीं घरां बांदून परत्यान त्या देवाक ताच्या भितर एक घर बांदलें. आमच्या घरा भितर देवाक एक घर न्ही, देवाचें कूड, आल्तारीचें कूड या आल्तार म्हणून. पळया, तेतूंय स्वार्थ आसा आमचो. आमी घरां व्हडलीं व्हडलीं बांदतना सिंगल बेडरूम, डबल बेडरूम आमकां, व्हडलें हॉल आमकां, व्हडलें किचन आमकां, व्हडलें स्टोर रूम आमकां. देवाक एक ल्हानशें ताजें कूड ल्हानशें, एक ताजी आल्तार इतलीशी ल्हान. पळय आमी आमची चिंतना पळया, देवाक आमी कितलो ल्हान करून दवरला पळया. कितलो आमी कितें केलां? देवाक ल्हान करून दवरला. काल दनपरांगा देवाचें उतर दिताना ब्रदर विक्रमान एक बरो दाखलो दिलो. आज थोड्या मनशांची आत्मीक जिणी कितें गी म्हूण ताणें सांगलें. कार स्पीड हायवेर धांवते आसा पूण इंजन कितें जालां? ब्रेक डावन गेला. ब्रेक डावन जाला, इंजन गेला, पूण कार कितें जावन आसा? इंजन गेल्यार कार इल्लें धांवते रावता वय मू. जायत्यांची आत्मीक जिणी अशी जाला म्हणून ब्रदरान एक बरो दाखलो दिल्लो काल. पूण मोगाळ भावा भयण्यानो, आमच्या घरा भितर आमी देवाक मंदीर बांदलां, कूड बांदलां. ते सोडना आज व्हडले व्हडले इगर्ज्यो बांदल्यात, व्हडले व्हडलीं देवळां बांदल्यात, व्हडल्यो व्हडल्यो मस्जिदी आमी बांदल्यात. कोणाक रावोंक? पळया न्ही, ताणें आमकां बांदलें आमचें तें रावाचें म्हणून. आमी ताका आनी एक जागो तयार करून दिलो. तो रावता गी ना? तो रावना. तो खंय रावोंक आशेता? तो कसो रावला मोगाळ भावा भयण्यानो? आज देवान ताज्या खातीर मंदीर बांदलें, आमी देवा खातीर मंदिरां बांदून बसल्या. आतां पळया, हें मंदीर एक्सिडेंट जालें, एक म्हजें हाड मोडलें म्हण चिंता हाताचें वय मू. डॉक्टर गेला, हाड घालता की रॉड घालता? रॉड घालता, हाड ताजे लागीं ना. तें हाड मोडल्यार खंयचें हाड म्हणल्यार ताजे लागीं हाड एक्स्ट्रा ना, रॉड मात्र आसचो.
हे मंदिर कोणाय सारकें करूंक एक दोळो गेला दुसऱ्याचो दोळो बोकडीचो की कोणाचो घालता मागीर कित्याक ताजे लागीं ओरिजिनल दोळो हे मंदिराचे पुरो ओरिजिनल पार्ट्स तेजे लागीं आसात पूण ताका आमी कनेक्ट रावतना ताज्या सांगाता रावतना तुका आनी म्हाका कांय बादाक जावं की मंदिरां पाड जावंक तो दिना मोगाळ भावा भयणानो देखून आज आमी आयकलां देवाचें उतर परत्यान थोडो वेळ आमी नियाळ करया त्या मंदिरा विशयांत कितें गी म्हणल्यार म्हजो संदेश कितें गी म्हणल्यार हांवें उतर आतां दिवचो या तुमी आयकोनचो जेजू क्रिस्त मनीस जावन संवसाराक आयला वय मू मागीर तो मरण पावला वय मू तिसऱ्या दिसा चडोवन सरकार तो गेला की वचोना ताजें पुरो बऱ्यान जाला वय मू आमची गत कितें आमी कितलीं वर्सां ह्यो काणयो आयकल्या बरें आयकून बसून आमकां काय बरेंपण आसा की ना आज मोगाळ भावणे म्हजें कितें हांव मेल्या उपरांत खंय वेतलो म्हाका कसलें जिवीत राखून आसा हें आमकां गरजेचें गी जेजू गेल्लो गरजेचो तो गेला बरें करन तो ताज्या जाग्यार बापाच्या उजव्याक फिक्स बसला वय मू आज आमचें कितें जातलें आमी कशें तें बऱ्यापणांत भितर इकतले त्या महिमेंत आमी केदळा भागीदार जातले आनी त्या जेजू सांगत आमी कशें पावतले त्या विशयांत आमी इल्लो ध्यान करया कितें म्हणटा ह्या विशयान देवाचें उतर रोमाकारांक बरयलें पत्र वस्वर 2:13 वळयका रोमन चॅप्टर 2:13 कितें म्हणटा तुमी आतां सकाळीं तावन देवाचें उतर आयकोन आसात वय मू कितले शिकोवणी आयकल्यार पुरो गी तुमचें पोट भरलें गी आत्मदादोशी जालो गी आयकल्यार पुरो गी कितें करी जी ऐका हांव सांगना देवाचें उतर कितें म्हणटा रोमन चॅप्टर 2:13 कितें म्हणटा मनीस नियमशास्त्र आयकले वरवीं नियमशास्त्र या धर्मशास्त्र आयकल्ल्या वरवीं देवा हुजीर नितीवंत जायना देवा हुजीर तो नितीवंत प्रामाणीक या सत्यवंत तो जायना बगार नियमशास्त्र कितें फरमायता ते केल्ले वरवीं नितीवंत जावंक पावता कितें जाता आयकल्ल्या वरवीं गी पाळल्या वरवीं आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकल्ले वय मू कितें म्हण आयकल्ले तुमी दुसऱ्या वाचपांत जो कोण देवाचें उतर पाळता ताजे थंय देव जियेता आनी देव ताजे थंय जियेता आनी ताजो मोग संपूर्ण कायेक पावला उतार आयकतना मात न्हय उतार आयकून तें पाळतना आत्तां ह्या मायन बॉम्बेतावन ती आयल्या साक्ष दितना तिणें सांगलें उतार तुमी आयकलें मू हांवें आयकलें तुमी इतल्या बऱ्यो हांगा शिकोवण्या दितात देवाचें उतर दितात दिल्यार पावना म्हज्या भुरग्यांनी तें पाळी जे म्हणलें वय मू तिणें सांगलें गी तें पाळतना आमी देवा सांगात आसा आमी देवा सांगात जियेता तुमी 2 शिकोवणी आयकल्यो ब्रदर स्टॅनीन आमकां पत्का विशयान दिली वय मू उपरांत जेजू कसो महिमेवंत जालो आनी दुबावतेल्यांक कशें पवित्र पुस्तकाची जाणवाय परत्यान जेजून तें उक्तें करून दिलें ह्या विशयांत आमी आयकलें वय मू हें आयकून आमी पाळतना उतार तुजें हांव आयकता उतार तुजें हांव सत म्हणटा हांगा गेल्या त्या हप्त्यान 3 दीस हांगा न्ही हॉल भरून 3 दीस लोक आसलो वय मू आयकूंक स्तुती करूंक आराधन करूंक बरें जालें गी जावं ना ते गेल्ल्या पुरा लोकांक पाळूंक जालें गी पाळूंक कूड सोडिना पाळूंक कुटाम सोडिना पाळूंक आमची समर्थ सोडिना पाळूंक आमचो संसार सोडिना मोगाळ भावा भयणानो ह्या सगळ्यांत तुका म्हाका झूज आसल्यार मात्र तें उतार पाळूंक जाता तुमीच चिंतून पळया 3 दिसांक हॉल भरून लोक आसलो वय मू उपरांत तो तितलो लोक आसा गी सगळ्यांक कितें पाळूंक जायना झूज आसा आनी पाळतना मोगाळ भावा भयणीनो देव आमच्या सांगात आसा गी ना पळया होडोल आमी आयकलां समाधानाचो देव तुमच्या सांगात आसा म्हणटा देवाचें उतर हें उतर आयकून पाळतना फिलिप्पी चॅप्टर 4:9 ऐका फिलिप्पीकारांक बरयलें पत्र वस्वर 4:9 वळयका केदळा देव आमच्या सांगात आसा म्हजे लागचें तुमी कितें शिकल्यात म्हजे लागचें न्ही आमी तुमकां शिकोवंक येवना हांगा जेजू तावन आमी कितें शिकलां तुमी कितें शिकल्यात वा घेतलां या तुमी जेजू तावन कितें घेतलां आयकलां तें आयकलां वा पळयलां तें पाळूंक फुडें सरा तें पाळूंक तुमी फुडें सरा आनी पाळूंक तुमी फुडें सरतात जाल्यार समाधान दिता तो देव तुमचे सवय आसतलो आमचे सभे खंयचो देव रावता उडोली फादर जेरीन सांगलें आयच्या वाचपांतच आसलें वय मू जेजू परत्यान येवन शिसांक कितें म्हणटा तुमचें तें कितें आसो समाधान आसो देव मस्त आसात न्ही संवसारांत पावलून हाज्या पयलें सांगलें तुमी आयकलां वय मू देव म्हणलेले जायते आसात स्वामी म्हणलेले जायते आसात हे समाधान दिनात
थोड्या देवांक तुम्ही पळयला मू जीब इतली भायर घालून घेवन दोळे इतले भायर घालून घेवन वय मू इतले कोले त्रिशूला दवरून घेवन तलवारी दवरून घेवन गोमट्याक सोरोप घालून घेवन पळना ती देव तुमी जायते आसा ते समाधान दितात गी तांचे लागीं वचूंक भिरांत दिसता थंय काही 100 रुपयाचो नोट पडल्यार आमकां काडूंक वचूंक भिरांत दिसता तो खंय उडात गी म्हणून आनी वडोली इफादाजिरीन आमकां बरें सांगलें अब्रामाचो बापाय 13 आसलो वय मू 14,000 देव नांव ताजें 13 कितले हजार 14,000 देवांची पुजा करनासलो ताका समाधान आसतली जाल्यार देव सांगता आसलो की तुज्या बापाय तो इंगडसर म्हण अब्राहमाक ताका समाधान ना ताजो आत्मो देदेस्पोर आसलो आज देव तुका आनी म्हाका जायते आसूंक पुरो पूण चिंता समाधान दिवचो देव तुजे सांगात आसा की समाधान दिवच्या देवा सांगात तूं आसाय की म्हण चिंतून पळय खंयच्या देवा सांगात आसाय समाधान दिता तो देव जाल्यार हांगाय तुका समाधान कुटुंबांत तुका समाधान भायर वयतरी समाधान वय मू हांगा देवदूत आनी ब्रदर विजयान एक पुटी सांगलें न्ही हांगा आमी देवदूत भायर गेल्या उपरांत भूत जावन असो समाधान दिता त्या देवा सांगात आसाय जाल्यार हांगा हितून देवदूत भायर गेल्या उपरांत हितू देवदूतच देखून मोगाळ भोंवणीनो आमी समाधानाचो देव आमचे सांगात केदाळ आसता की म्हळ्यार हें उतार आयकून तें पाळतना त्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत बांदून हाडटाना तो देव आमचे सांगात आसा जाल्यार आमकां भिरांत आसा की मागीर आसा की भिरांत आतां देव तुका न्ही म्हाका काय म्हणे पाड करता की वायट करता की येदोळ पर्यंत देवान तुका न्ही म्हाका काय म्हणे वायट केल्लें आसा की पाड केल्लें आसा की लुकसाण केल्ली आसा की बायबलान काय म्हणे तुमी वाचलां की खंयच्या शिकोणदारान सांगलें तुमी आयकलां की कोणें साक्ष दितना सांगलें की हांव रेती घेवन पाड जाली म्हाका वायट जालें म्हणून कित्याक देवान सगळें बरें केलें कितें केलें उत्पत्तीच्या पयल्या बायबलांत पयल्या अवस्वर तुमी वाचतात जाल्यार वय मू देवान सगळें केलें वय मू सगळें केलें कितें केलें आयकोवया आमी निमाणी वळ आयकोवया जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 31 आयका देव कितें म्हणटा सगळें रचन जाल्या उपरांत 100 दिसांचो संसार आनी वस्तू ही पृथ्वी भूमी आकाश वस्तू सर्व रचल्या उपरांत देव निमाणें कितें म्हणटा 1:31 आयका जेनेसीस देवान आपणे केल्लें तें सगळें देखलें तें ताका भोव बरें दिसलें कशें दिसलें खाली बरें न्हय कशें आतां सगळें रचल्यांत मनीस आसलो गी ना आमी आसांव गी ना आमी खाली बरी गी पळया हा मनीस खाली बरो न्हय मनीस कितें देव म्हणटा मोगाळ बाब मनीस दुसरें कितें म्हणून दीत आतां तुमी म्हणो बरो एंड्रू पटकिरो म्हणून तें कांय फरक पडना देव म्हणटा एंड्रू खाली बरो न्हय कसो आतांचें तुमचीं नांवां सांगा देव म्हाका हें म्हणटा म्हणा देव कितल्या बरें म्हणटा संवसार तुका कितेंय म्हणून दी देव म्हणटा हो म्हाका उपकाराक पडचे तसलो तूं म्हाका मोल आदीक म्हण कोण म्हणटा हां देव म्हणटा हांव आतां तुमी देवाचे जर आयकता कोणाक इल्ली जेम आयल्यार मागीर हांव घरा वचून पुरपुरतलो तुयी ती भयण पळय घट्ट न्हीद काडटली म्हण पुरपुरतलो पूण देव पुरपुराना या तो भाव पळय बरोबर के मारतलो हांव पुरपुरतलो पूण देवान सगळें बरें केलें हें न्ही गी तरी पाड खंय जावन आयिल्लें हें वायट खंय जावन आयलें मनीस मनजाती सुकणीं सवदां जीवजाडी पुरा बरेंच खंय हें वायट खंय जावन आयिल्लें पळया देवान आतां हाज्या पयलीं आमी वाचल्यार लग्न कुटाम समाज ही सगळी एक देवाची मांडावळ वय मू सगळें आमच्या बऱ्यापणा खातीर केलां की करूं ना हें लग्न हें कुटाम ही समाज हे सगळी देवाची मांडावळ मोगाळ भावा भयण्यानो देखून बाबा हरिक्सनांनी सकाळीं सांगलें पाद्र्याबान तो परत्यान उल्लेख केलो वय मू आमी तेसावा मुखार दवरूंची गरज ना आमची बेसावा मुखार दवरा म्हणलें वय मू वय की न्हय आमी जल्मल्या उपरांत हें पुरा केलां गे जल्माच्या पयलेंच पुरा रेडी दवरलां आमी जल्माच्या पयलीं आमचे आवय बापाय वरेक रेडी करून दवरलां देवान पळया खंय वरेक पळया बाकी सगळें सोडा तुजी आवय बापाय लेगून विंचून ताणें रेडी करून दवरलां ह्या आवय बापायचो पूत जातलो म्हणून देखून लग्न कुटाम समाज सगळें बरें केलें तर वायट खंय जावन आयलें देखून बाबा रिक्सनान सकाळीं सांगलें आमी मागचें उणें करीत आनी अर्गां दिवचें कितें करीत कित्याक अर्गां दिवची ताणें दिसान दीस तो कितें करता आसा आमकां बरें करता आसा वय मू दिसान दिसी शिकोवन दिवन देवाचें उतर दिवन आमचें जाणवाय वाडयता आसा गी ना आमकां तो सर्गाक लागीं करता आसा गी ना बरें करता आसा वय मू देखून आमी कितें करीत अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या
तर वायट खंय जावन आयिल्लें एक सवाल उद्या ना गे तुमकां देवान केलें सगळें बरें केलां खंय वायट खंय जावन आयिल्लें पळया आज आमकांच आमी धरया आमचे भितर राग आसा द्वेश आसा मोसर आसा आशा आसा स्वार्थ आसा बाबा स्टॅनीन आमकां तें पुरा काण दिलां देवाची उतरां वय सकाळी हें सगळें खंय जावन आयिल्लें आतां मनशा भितर आसलो राग आसा पळया वेट करूंक जायना वेट केलो जाल्यार ताजी कूड कितल्या ताजे अर्दी वेट राग आसा खंय आतां म्हजें वेट आतां 75 धरया राग कितलो आसा तूं मोसर जाल्यांचो मोसर वेट करा अर्दी कुडीची वेट ताजो मोसर तशेंच स्वार्थ आशा जिद्द क्रोध हें पुरा कुडीची अर्दी वेट आसा वेट केल्यार पूण वेट करूंक जायना तें पुरा तें दिसना दिसता गी ना हें पुरा खंय जावन आयिल्लें देवान सगळें बरें केलें आज तुजे आनी म्हजे भितर वायट खंय आयलें मोदें खंय आयलें कशें रिगलें हें वायट खंय जावन आयलें देवान हाडलां गी देवान खंयचें म्हणजे वायट रचलां गी रसूंक ना खंय जावन वायट आयलें देवाचें उतर म्हणटा जो आमचें पयलें पत्र अवस्वर 2:16 वळयका वायट खंय जावन आयलें पळय 1 John 2:16 संवसारांत आसलेले सगळे म्हणजे रक्तमांसाच्यो वंदवण्यो दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जिवनाची फोकळ दौलत हे सगळें बापातावन न्हय बागार संवसारांतावन आयिल्लें देवान सगळें बरें केलें सगळें बरें बापातावन आयिल्लें वायट खंय जावन आयिल्लें संवसारांतावन आयिल्लें देखून मोगाळ भावा भयणीनो ओडोली फादर जोरीन दामून सांगलें आनी आमी आयकलें आमी जर संवसाराचे इश्ट जाता तर आमी देवाचे विरोधी जाता दुस्मान जाता देखून फादर जेरीन उडल उल्लेख केलो वस्ती रेतीर हांगा चलता ह्या वस्ती रेतीरेन 3 संगती देव कोण देवसार कोण आनी तूं कोण म्हण तुका कळटा आनी तूं कोण म्हण तुका कळिल्ल्या उपरांत तूं देवा सोगी तूं देवसार सोगी हेंय तुका कळटा आयकलां मू म्हाका आतां कळ्ळां हांव कोणाचो म्हण हांव आतां 100% सांगता हांव देवाचो तुमी कोणाची चंद्र सांगा नेपटी ही खात्री आसूंक जाय कितें आसूंक जाय खात्री ओडोली पाद्रेबान सांगलां परते आमी उगडास करचो तुमी आयकलां जाल्यार थोडे उगडास करचें गरज 50% संवसार आनी 50% बापाचेर विश्वास दवरूंक जायना आनी दाखलोय दिलो न्ही अर्दो डॉक्टराचेर इल्लो विश्वास मात्र्यांचेर इल्लो विश्वास वय मू पूर्ण विश्वास कोणाचेर हाज्या पयलें हें उतार फादर जेरीन सांगलां हें ताणी सांगलें उतार आयकून जायत्यांनी डॉक्टरी सोडले टॅबलेटी सोडले आनी सोडून कोणी मरोनात जीव आसात तांकां बसोनी आसात आमी संपूर्ण देवाचेर विश्वास दवरितना देव तुज्या आनी म्हज्या आदाराक येता आज आमी आयकलां जेजूच आमचो आदार आमी तिशी निशेन जाता पर्यंत आमकां ताजो पूर्ण आदार मेळना जेन्ना तूं ताजेर संपूर्ण आदार दवरताय आतां तुमी सांगा बापातावन कितें आयलां बापातावन परत ऐका संवसारांतावन कितें आयलां बापातावन कितें आयलां परत वास संवसारांत आसलेले सगळे म्हणजे रक्तमांसाच्यो वंदवण्यो दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जिवनाची फोकळ दौलत हें पुरा मागीर सगळे बापातावन न्हय तर बापातावन कितें आयलां सांगा म्हाका जेजू कोणातावन आयला हांव म्हजेच कुशे वरवीं येवना म्हज्या बापान म्हाका धाडला जेजू आयला बापातावन आनी कोण आयला बापातावन पवित्रात्मा आयला बापातावन पवित्रात्मा कोणातावन आयला बापातावन धाडटा तो सात्वीक आत्मा म्हणटा वय मू जेजू आयला बापातावन पवित्रात्मा आयला बापातावन तूं आयलाय कोणातावन ह्या संवसाराच्या स्थापने आदींच जेजू क्रिस्ता ते तुका विंचून काडलो वय मू ऐंबावीण आनी खतावीण जावन जिवच्याक संवसाराक येवच्या पयले ऐंबावीण आनी खतावीण जावन तूं कोणा सवें आसले हांव पयले बापा सवें आसलो आतां आमी कोणा सांगाता मोगाळ भावा भयणीनो संवसारांतावन आयिल्लें सोडा आनी बापातावन आयलां पळय जेजू आनी पवित्रात्मा हाका घट्ट धरा पिडेतावन मुक्त जातल्यात तुमी आमेन बापातावन आयिल्लें घट्ट धरा संवसारांतलें आमकां थोड्या दिसांक 4 दिसांक पूण बापातावन आयिल्लें बापाताय आमकां एक करतलें की करचें ना तें एक करतलें ओडोली फादर जेरीन सांगलां म्हज्या भुरग्यानो तुमी पाताक आदारूंक नजो म्हण हांव सांगता म्हणून दुसऱ्या वाचपांत आयकलां वय मू आनी पाद्रेबान सांगलें पाताक आसा तर थंय जेजू
ना काळोख आसा तर उजवाड द्वेष आसा तर थंय मोग ना मोगाळ भावा भयणीनो हें आमी समजून घेवया पूण ना समजणी नासतना पाताक केल्यार आमी भिवची गरज आसा गी कित्याक कोण आसा आमचे खातीर विनंती करूं जेजू आसा खंय तुका ना समजणे वरवीं समजणी नासतना पाताक केलें जाल्यार तुवें भिवची गरज ना आमी आयकलां न्ही गी आयकोया तें उतरच आयकोवया धर्मशास्त्र मैजे वरवीं आयलें म्हणटा न्ही जुवंसो वांजेला वस्वर 1:17 वळयका जॉन चॅप्टर 1:17 कित्याक धर्मशास्त्र मोयजे मारिफात दिल्लें पूण कुरपा आनी सत धर्मशास्त्र मैजे मारिफात आयलें पूण कुरपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिफात आयलें आतां तुमी सांगा धर्मशास्त्र म्हणल्यार कितें कुरपा आनी सत म्हणल्यार कितें धर्मशास्त्र म्हणल्यार पयलीं इस्रायल परजेक दिल्ली नियमां वयमू ती नियमां आमी पाळीचे म्हण आसा गी ती कोणें पाळल्यांत ती नियमां कोणें पूर्ण केल्यांत आमी काली आयकलां वयमू पादेजेरीन सांगलां ती नियमां कोणें पूर्ण केल्यांत ते आमी पाळीचे म्हण ना आतां ह्या उतराक एक दाखलो तुमकां दिवचो जाल्यार एक फावटी एक स्त्री व्यभिचार करतना गांवचो लोक तिका धरता वयमू धरता की धरिना आनी सोम्या मुखार हाडटा हाडून कितें म्हणटा सोम्या ह्या स्त्रीक आमी व्यभिचार आदारतानाच धरलां आनी मोयजेच्या नियमशास्त्रा प्रमाणे ह्या स्त्रीक पातर उडोवन कितें करीजे जिवेशी मारीजे हें सत हें कितें जावन आसा हें सत व्यभिचार केल्ल्या स्त्रीक मोयजेच्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे सरस्वराच्या नियमा प्रमाणे पातर उडोवन जिवेशी मारीजे हें सत पूण कुरपा म्हणल्यार कितें तिणें पाताक केलां वय पळयलां वय जाल्यार हांव तुका बक्षिता म्हणटा कोण ही कुरपा देखून मोगाळ बाबडीन कुरपा सताच्या की व्हड कुरपा आसा पळया सताच्या की सत वरेक इल्लेशें सकला घालता कुरपा सत कितें पाताक केलाय वय तें सत पळयलां वय तें सत पूण कुरपा तुका कितें करता शिक्षेविणें दवरिता तो जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्त आयच्या वाचपान तुमी आयकलें अब्रामाच्या इसाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान आपल्या सेवकाक जेजू कितें केलो कितें केलो सगळीं सांगा जेजूक महिमेवंत केलो जेजूक महिमेवंत केलो जेजूक महिमेवंत केलो म्हज्या जेजूक महिमेवंत केलो म्हणा अब्रामाक ताणें महिमेवंत करूं ना इसाकाक ताणें महिमेवंत करूं ना जाकोबाक ताणें महिमेवंत करूं ना ओडोली फादर जेरीन सांगलें खंयचोय देश जात कुळी ताणें धर्म महिमेवंत खुद्द जेजूक महिमेवंत केलो कित्याक त्या महिमेन तुवें आनी हांवें भागीदार जायचे भितर सराजे म्हणून आज असल्या आपोवणें तुका आनी म्हाका आसा ह्या आपोवण्यांत तुवें आनी हांवें भद्र जायचे मोगाळ भावा भयण्यानो आमी कुरवंचे न्हय आमी शेळोवचे न्हय ह्या आपोवण्यांत आमी भद्र जायचे त्या महिमेन तुका आनी म्हाका भागीदार जावंक तें आपोवणें आज तुका आनी म्हाका मेळ्ळां ह्या सुवार्त्या मुखांतर मेळ्ळां 1 John chapter 2:16 वाच परतून संसारांत असलेले सगळे म्हणजे रक्तामासाच्यो वंदवण्यो दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जीवनाची पोकळ दवळत हे सगळे बापात न्हय हे सगळे बापात न्हय पगार संसारात आयिल्ले तर आमी कितें करीचे कितें संसारात आयलां तें कितें करीचे आमी पयस करीचे आनी बापात आयलां तें कितें करीचे आमी कितें आयलां बापात जेजू आयला आनी पवित्रत्म आयला जेजू आयला म्हज्या काळजान आयला म्हज्या काळजान हांव संतोसता जेजू मोनान रावला म्हज्या मोनान हांव उल्हासता आतां मुखार आमी आयकुया बापातावन आयिल्ल्या ह्या जेजूक घट्ट धरा आनी ह्या जेजू थंय बरें आदारा कित्याक त्या बापाच्या हाताचें काम म्हणटा देवाचें उतर एपेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2:10 वळयका एपेजियन चॅप्टर 2:10 आयका कितें म्हणटा वय आमी देवाचेच हाताचें काम आमी कोण आमच्या आवय बापाच्या हाताचें काम आमी न्हय आमी कोणाच्या हाताचें काम तुमी उत्पत्ती बुकाचो बायबलांत पयलो उत्पत्ती बूक वय मू पयलो अवस्वर सगळो तुमी वाचला वय मू कितें म्हणटा आतां सुरू येताना आमी अशेंच सांगून या देवान म्हळें उजवाड जालो सूर्यो जावं भुमी जावं नखेत्रां जावं वनस्पती जावं सुकणी सावजां जावं पुरा जावं म्हणलें वय मू निमाणें मनीस जावं पळया फरक पळया कितलो मनशाक ताणें मान दिला पळया
उजवाड जावं म्हणल्यार बरी मनीस जावं म्हणून ना. मनशाक पुरसोत घेतली, आयलो बसलो, माती घेतली, आपल्या हातांनी कालयली, मनीस केलो मोगाळ भावा भयण्यानो. जावं म्हणून ना, वनस्पती सुकणी सावजां पुरा जावं जावं म्हणलें, मनशाक देवान जावं म्हणून ना. आमी केलें काम ताज्या हाताचें काम, ताज्या हाताची कृती. आमी बायबल वाचता वाचता धांवता, तो बायबल आमी नियाळ करिना, त्या उतरांचेर आमी ध्यान दिना. ध्यान दितना तुका आनी म्हाका कळटा आमी कितलो मोग करता म्हणल्यार तो उणें मोगाळ भावा भयण्यानो. तुमी हांगा सगळो दीस 8 वरां बसतात पळया, वो त्याग आसा पळया, वो काही नाही देवा मुखार. लेख आसा गी वो लेखाक ना आमचो त्याग. आमी कितले दुडू खर्चिले ह्या सुवार्ते खातीर, कितलोय दुडू खर्चिला, वेळ खर्चिला, आमचें कितें नश्ट केला पळया, ताका अर्थच ना, ताका लेखच ना. ते लेखा भायर देवाची कृपा आसा तुज्या आनी म्हज्या. आज लोकांक उगडास ना, लोक विसराला. कित्याक? दोळ्यांची पुसलवणी आनी संवसार पळोवन लोक विसराला. आमी ताज्या हाताची कृती देखून मुखार क्रिस्त जेजूतें आमी बरें आदान जिये जय म्हूण सुरवेर तावन येवजिल्ल्या प्रमाणे ताणें आमकां आरसल्यान. कोणा ते आमी बरें आदारी जेजू क्रिस्ता ते ओडोली फादर जेरीन सांगलें तुमी आयकलां. जर तूं बरें करताय, संवसार बरो जाता की ना, तुजो गांव बरो जाता की ना, कुटुंब बरें जाता की ना, तुजी सभा बरी जाता की ना. आज तुमच्या एकल्याचेर ही सभा होंदोवन आसा, ही जमत होंदोवन आसा. तूं बरो जाता ना, ही सभा बरी जाता. थोड्यांनी म्हाका सांगलेलें हांवें आयकलां, बेजार पावनाकात म्हळ्यार सत कळीत जाल्यार आमकां बरें. ब्रदरांक इतलें बरें तुमी देवाचें उतर दितात, इतलें बरें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत मनीस भायर वचून कित्याक तसो उलयता की म्हूण थोड्यांनी म्हाका सांगलेलें आसा. हांवें सांगलें सोमी तांकां बक्षितलो, तांच्या मदीक उजवाड दितलो म्हणून. हांगा एक तें भुरगें आसा तरणाटें, त्या भुरग्यांनी फादर जेरीक सांगलें, आयकून गी तुमी फादरांक इतलें बरें देवाचें उतर आयकून गेल्या उपरांत मनीस मागीर कित्याक बदलाता, मनशाची उतरां कित्याक बदलातात, कित्याक तो मनीस सोम्यान थंय बरें आदारी ना गी म्हणून. कित्याक आमचेर आणकी काळोखाची सकत आसा. जे दोळपर्यंत काळोखाची सकत काम करता, उजवाड कितें म्हणून आमकां समजना मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून फादर जेरीन उडोवन सांगलें, जर हांव बरो जाता, म्हजो गांव बरो, कुटुंब बरें, हांव कसोय बरोच वय आनी म्हज्या वरवीं कितल्या जाणांक बरें जाता, जाता की जायना. उडोली पाद्र्याबान सांगलां, तुजे वरवीं एक परजा जायची. कितें जायची? तुजे वरवीं एक परजा जायची. आनी बाबा रिक्सानान कितल्या बरें आमकां सकाळीं न्ही प्रेज एंड वर्शीप करतना ताणें म्हळें पळया, मागदलेन मरयेक कोणाक पळोवची आशा, जॅकेवाक कोणाक पळोवची आशा, या निकोदेमाक कोणाक पळोवची आशा, हेरोद्रायाक कोणाक पळोवची आशा. ताच्या पयलीं अब्रामाक, इजाकाक, जाकोबाक हर एकरांक ताका पळोवची आशा आसली. तांकां तें फावो जावना, आमकां तें फावो. तर तुका आमकां आतां पळोवची आशा नाका. आमी पळयलां गे आत्मगिरीतीन पळयलां जेजूक वय मू, भोगला वय मू, आपडला वय मू, पुरा केला. जेजू थंय आसता एक बरें आदारता म्हणजे एक आशा आमकां येवंक नजो गी. जेजू थंय आमी एक बरें उलयता म्हणजे आशा तुका येवंक नजो गी. जेजू थंय बरी एक जिणी आसतना हांव जियेता म्हण तुका येवंक नजो गी मोगाळ भावा भयणी. कोणा थंय बरें आदारा? जेजू थंय बरें आदारा, जेजू थंय बरें उलया, जेजू थंय बरें करा. तुजे वरवीं एक कितें जावं दी, तुजे वरवीं एक परजा जावं दी. आज जमत वाडटा, सभा वाडटा आमच्या बऱ्यापणा वरवीं. कितले आमी वायट उलयतले म्हणल्यार तितल्यान देसवाड जातलो. पूण कितले आमी बरें उलयतल्या ही जमत वाडोवन येतली. जमत वाडोवन येतल्यांक फायदो कितें जातलो? सोम्याच्या महिमेन ती भागीदार जातली, होचो फायदो. हांव ब्रह्मार्थान येवन हांगा म्हाका उलयचें म्हण कितें गरज आसा? गरज आसा की म्हाका? तुमी चिंता, 50 किलोमिटर येवन म्हाका उलयचें म्हण कितें गरज आसा? ही बरी करणी वयगी न्ही. हांवें उलयल्ल्या वरवीं तुमकां सोम्यांची वळख जावन ताच्या मोगान तुमी येतात घेनात. कितलें बरें आदारून करपा आसा गी ना. कोणा थंय बरें आदारीची? सोम्यान थंय बरें आदारचें म्हळ्यार आतां कितें? कोणाक रीण दिवचें गी, दान धर्म करचें गी, वस्तूर दिवचें गी, जेवण दिवचें गी, इगर्ज बांदची गी, सभा बांदची, कितें? सोम्यान थंय बरें आदारचें म्हळ्यार सोम्यान तुका एक वस्त दिला, कूड, आत्मो आनी प्राण दिला, तो निर्दोशी सांबाळ. कितें करीची? कूड दिला, प्राण दिला, आत्मो दिला, तो निर्दोशी सांबाळ. हें तुका बापात हांव आयला, सोम्यांत हांव आयला, हें आमी सांबाळीची. आयकोवया मुखार ह्या विशयान इल्लेशें आमी ध्यान करया. मुखार वच 1 Thessalonians chapter 5 verse 23 ऐका.
समाधान दिता तो देव. देव कितें दिता? हां, संसार कितें दिता? टेन्शन दिता. पळया, देव समाधान दिता. आज तुमी हांगा येवच्या बदलाक खंय फंक्शनाक गेल्ल्या जाल्यार कार्यक्रमाक गेल्ल्या जाल्यार कितलें समाधान पाड जाता वय मू वय की न्हय? हांगा आयिल्ल्या वरवीं समाधान विबाडलें की जोडले आमी. देव दिता समाधान, देव दिता शांती. समाधान दिता तो देव तुमकां सर्व वाटांनी पवित्र करूं. सर्व वाटांनी तुमकां पवित्र करूं. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार. कोणाच्या येण्या वेळार? ओडोली पाद जेरीन सांगला येण्या म्हाका येताना तुका येवचें ना, भिये नाका. आनी तुका येताना हांव गट्ट आसतलो त्या दाडा, म्हाका येवचें ना. त्या येण्या वेळार तें येणें तुजें तें म्हजें तें जायजें जाल्यार जेजू बापाच्या उजव्या बसला, परत येतलो. आज आमी आयकलां वय मू, तो परत येतलो. तो येयजे जाला कितें जायची? तुम्ही सगळेच सोमेस्त प्राण प्राण आत्मो आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेले आसो. जेजू क्रिस्ता थंय बरें आदारचें म्हळ्यार हें प्राण आत्मो आनी कूड तुवें आनी हांवें कितें करूंक आसा? कांयच दोश नासलेल्या बरी सांबाळूंक आसा. म्हणजे तातूंत केदळ आमी निर्दोशी सांबाळटलो, कोणाचेर द्वेश या राग आसूंक नजो. आनी देवाचे उपदेश आसात पळया, कायदे आसात पळय, ताच्या विरोधी आमी वचूंक नजो. आज आमी आयकलां न्ही की देवाचे उपदेश पाळन, तूं पेल्याचो मोग करिना जाल्यार तूं कोण? सत्यवंत की पडकिरो. आज आमी आयकलां. आनी मोगाळ भावा भयण्यानो, आत्मो कूड ह्या प्राण आमी कितें करीचे? आतां आत्म्या विशयांत आनी कुडी विशयांत आमकां जायतें कळीत आसा की ना? आत्मो कोणा जावन आयला? देवातान आयला. तो आत्मो केदला दोशी जाता? देवाचे उतर आयकतना, वाचतना, स्तुती करतना, आराधन करतना, देवाक महिमा दितना आत्मो कितें जाता? दादोशी जाता. कूड केदला दादोशी जाता? तिका न्हाणयतना, धुवयतना, भोंवयतना, शॉपिंग मॉलाक व्हरतना, चिकन बिर्याणी दिताना जायनाय? पळया, दर्या तडीर वेताना दादोशी जायनाय? हें आमकां कळीत आसा पुरो जाणांक की. सोबयतना मस्त आसा सांगूंक आतां. आत्म्या विशयांत आमकां जायतें कळीत आसा, कुडी विशयांत आमकां जायतें कळीत आसा. पूण आनी कितें आसा मोदें? प्राण. ह्या प्राणा विशयांत आमकां चड कळीत ना. देखून ह्या प्राणा विशयांत आमी इल्लो ध्यान करया. मुखार थोडो वेळ आसा. प्राण म्हणल्यार कितें म्हणून आतां कन्नडांत सांगचें जाल्यार एका सुमार नांव आसा. प्राण, जिवा, जिवात्मा, उसिरू, गाळी, जायतीं नांवां आमी सांगीत. प्राण मनशांक मात्र आसा गी? हेरांकी आसा गी? दुसऱ्यांकी कोणाक आसा गी? आमी पळया. इसाया प्रवादीचो बूक ऑफ वर्स 40 आनी 2 5 ओळ आमी आयकया. आयजाया 42:5 आमी आयकोवया. कितें म्हणटा? जाणे मळब रचला, जाणे मळब रचला आनी ते विस्तारला. जाणे पृथ्वी आनी तातूंत उपजता ते सगळे आकारला. पळया, म्हणल्यार सर्ग आनी संसारच्या धन्यान सगळ्यांक केल्ल्यान आनी आकारलेल्यान जाणे पृथ्वे वयल्या मनशांक प्राण दिला. ताणे पृथ्वे वयल्या मनशांक प्राण दिला. आनी तिचेर चलतेल्यांक आत्मो दिला. आनी तिचेर चलतेल्यांक कितें दिला? आतां प्राण म्हणलो मनशा थंय मात्र आसा की हर एकल्यान थंय आसा? आतां संवसारांत दुसरे जिवी आसात तिनात, मनजाती आसात, सुकणीं आसात, जीवदाळी आसात. तांकां मात्र आमकां मात्र प्राण आसा की तांकांय प्राण आसा? संवसारांत कितल्यो जिवी आसात पळय, तांकां हर एकल्यांक प्राण आसा. पूण आत्मो कोणाक आसा? तुका आनी म्हाका मात्र आत्मो आसा. प्राण आनी श्वास तांकांय आसा की ना? श्वासय तांकां आसा, प्राणय तांकां आसा. पूण आत्मो हेर जिव्यांक ना. तुका आनी म्हाका कितें आसा? आत्मो आसा. मोगाळ भावा भयणीनो, मात्र न्ही. पळया, प्राण कसो तुजो आनी म्हजो वेता पळया, हेरांचोय वेता म्हणटा. उत्पत्तीचो बूक ऑफ वर्स 7:22 ओळ ऐका. जेनेसीस चॅप्टर 7:22 ऐका. थंय कितें म्हणटा? पृथ्वेचेर जिविताचो श्वास आसले सर्व प्राणी मेले. पृथ्वेचेर जिविताचो श्वास आसले सर्व प्राणी. आतां जिविताचो श्वास म्हळ्यार कितें? जीव आसलो म्हणयत वय मू. जीव आसल्या प्राणी, जीव आसले प्राणी म्हणटना मनीस मात्र गी? सांगा. नोयेच्या काळार बुर्तुगाळ आयिल्लो वय मू. बुर्तुगाळ आयिल्ल्यान मनीस मात्र मेल्ले गी? प्राण आसली हर एक वस्त मेली. म्हणजे सुकणीं धरा, जीवदाळी धरा, या जानवरां धरा, खंयचेय धरा, प्राण आसले हर एक वस्तू कितें जाले? मेले, मरण पावले.
आतां मोगाळ भावा भयण्यानो पळया आमकां मुख्य कितें आतां प्राणगी आत्मो पळया जुवांव चोवंजेला वस्वर 6:7-3 ऐका जॉन चॅप्टर 6:63 ऐका थंय कितें म्हणटा जीव दिवचो जीव दिवचो प्रेरकत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारान मनीस खंयच्याकी उपकारान हांव तुमचे लागीं उलयला हांव तुमच्या लागीं ती उलयला ती उतरां आत्मीक जीव दिवची कन्नड बೈಬಲ್ ती उतार बरें बरयलां ಬದುಕಿಸುವಂಥದ್ದು ಆತ್ಮವೇ ಮಾಂಸವು ಯಾವ ಉಪಕಾರಕ್ಕೂ ಬರುವುದಿಲ್ಲ म्हणला हांगा कूड म्हणला इंग्लिशान फ्लॅश म्हणटात या कन्नड ಬೈಬಲ್ कितें म्हणला ಮಾಂಸವು ಯಾವ ಉಪಕಾರಕ್ಕೂ ಬರುವುದಿಲ್ಲ ಬೀಳುವುದಿಲ್ಲ म्हणला देखून मोगाळ भावा भयण्यानो आतां तुमी हांगा देवाचें उतर आयकूंक आयल्यात तुमी आयला की आत्म्यान तुमकां हाडलां आत्मो गेलो जाल्यार तुमकां येवंक जाता की ना आतां तुमी जीवन आसात जिवा वरवीं न्हय कोणा वरवीं आत्म्या वरवीं प्राणा वरवीं आमी जिवन ना स्वासा वरवीं आमी जिवन ना आत्म्या वरवीं आमी जियेता आत्मो गेलो जाल्यार प्राणी ना स्वासी ना दोनी ना मुखार आमी आयकत येयले आतां देव आसा वय मू देवाक कूड आसा गी ना देव कसो जियेता आत्म्यान जियेता देवदूत आसात वय मू देवदूतांक कूड आसा गी ते कशे जियेतात आत्म्यान जियेतात आतां आमी कूड आसा जाल्यार आमी जियोवचें खंयच्यांत आत्म्यांत आमी जियोवचें मोगाळ भावा भयण्यानो देखून मनीस म्हणटाना आमची कूड म्हणटाना ही कित्याक उपकाराक पडना म्हणटा पूण आमी जायतो वेळ खंयच्याक आमी दिता मनीस शिकता कित्याक न्ही गे जोडता कित्याक न्ही गे करचिता कित्याक न्ही गे भोंवता कित्याक न्ही गे बाबा ब्रदर स्टॅनीन सकाळीं बरो एक दाखलो दिलो वय मू एक कांटो तोपल्यार पुरो आनी एक किळो लागल्यार कितले व्हडलो बॉडी बिल्डर जाल्यार आसा गी मागीर पांय कशें करीचे काटा लागा हाय लागा म्हणटात पळय ल्हानसो कांटो तोपल्यार पुरो कितले व्हडलो 6 पॅक जाल्यार मागीर कितें करता काही ना बॉल आमकां समजाची येद्दोसो खेळो तोपल्यार पुरो आमकां समजाची देखून ब्रदर म्हळ्यार कितले धांवतात तुमी धांवता खंय वरें एक कांटो तपता वरें धांवचें मागीर धांवोंक जायना आनी काडी आमलो तो आमकां दिसायना आनी दुसऱ्यान काडीची पांयाचो कांटो काडून आमकां जाताय कोण आमणे आपयचे बाबा हालीं दिसाना आतां सारकें दिसाना असली परिस्थिती तुवें म्हणजे कुडायची आतां कूड म्हणटना तुका म्हाका समजता मू कूड म्हणल्यार कितें काली हाडां मांस आनी शिरो हाका कूड म्हणटात एक तुमी समजून घेया ही कूड आत्मा आनी प्राणा विशांत आमची जीण बरी आमकां पुरा शिकोवंक जायना सारकें समजून घेया कित्याक म्हळ्यार सगळो पवित्र बायबल बरयला खंयच्या विशयान तुमी जाणात की जीव प्राण आनी आत्म्या विशयांत आमी मरा पर्यंत आमी आयकल्यार हें पुरा समजून घेवंक आमकां जायना हें दर्यांतल्या उदका बरी जावन आसा तांतलो एक थेंबो मात्र तुका आनी म्हाका मेळचो 80 वर्सांच्या जिणयेंत जायतें आमकां समजून घेवंक जायना आमी इल्लें समजून घेतल्यार आमी भागी आमकां तेंचो पावता देखून कूड आत्म प्राणा विशयांत आमी चड वाद विवाद करूंक जायना कित्याक म्हळ्यार ह्या शिकवणेक अंत ना कितलें सांगल्यार कितलें आयकल्यार तांतूं आसा बरोवन कित्याक त्या विशयांतच धर्मशास्त्र बरयलां त्या विशयांतच पवित्र बायबल आसा आतां प्राण म्हणल्यार कितें या जीव म्हणल्यार कितें आमी पळोवया उत्पत्ती सोबूक अवस्वर 9 वळ 3 आनी 4 ऐका देव कितें म्हणटा सरेस्पर देवान कितें म्हणलें जेनेसीस चॅप्टर 9 वर्स 3 आनी 4 ऐका पृथ्वीचेर भोंवतेले सर्व प्राणी तुमी खावयेत कितें खावयेत पृथ्वीचेर भोंवतेले सर्व प्राणी ह्या उतराक चायनान बरो मान दिला वय की न्हय आमी पेटो खावंक नजो माजर खावंक नजो आनी उंदीर खावंक नजो म्हणटा तांणी देवाचे उतर पाळल्या बरी कोणेय पाळोना संवसारांत कित्याक म्हळ्यार सगळे देवान सांगला पृथ्वींतले सर्व प्राणी तुमी कोणेय चायना बरी फॉलो करूं नये देवाचें उतर तांणी सगळें केलां खावना चायनांतले व्हिडियो पळयल्यात न्हू माजरां पेटे गुंगुर्ले कुरवा ह्यो कामणी सोडटा ती पाली आनी कितें आसा खंयचेंय सोडिनात देवान सांगलां जावंक जाल्यार खावयात म्हणून खंयची सोडची आमची खोशी ती मुखार या जशें हांवें तुमकां रूख झाडां दिल्यात रूख आनी झाडां तुमकां दिल्यात तशें हें सगळें हांव तुमकां दितां आदांच्या काळार मनीस बारीक आसलो खंय हस्कत कित्याक कितें खातलो खाली आलो पालो मात्र तरकारी मात्र व्हेजिटेबल भेंडी घोसाळीं कुवाळे मोगी बोळ येताय जिवाक
बाळ येना बारी असकत आता कित्याक देवान चिकन तुका खायचें म्हणला कित्याक देवान तुका मटन खायचें म्हणलें देवान कित्याक तुका मांस खायचें म्हणलें की म्हणल्यार तरकारी आसा पळया व्हेजिटेबल तातूंत प्रोटीन तुज्या जिवाक बारी स्लो येवचे ब्लडाक मेळचे मांस खातना फटकशे येतात हे प्रोटीन आनी घटाय मांसांत कुडले येता देखून देवान म्हजी भुरगीं घटमूट आसा जी म्हजी स्तुती करूं म्हाका महिमा दिवंक तुमकां विरोध लागता जाल्यार म्हाका बेजार ना हें देवाचें योजन मगळ भावा भयण्यानो मांस खायचे प्रोटीन वाडाचे रक्तांत घटमूट जायची जिवांत घटमूट जायची ताजो प्राण घटमूट जायचे म्हणून देवान सांगला मांस खाय म्हण हांव खाता मांसां खायना हेरांची मांसां खायना मांसां हांव खाता की कोणें सांगला आं कशें गोसाळी खाताय मोगी खाताय तशें चिकनी मटांनी खा म्हणला मोगाळ भावा भयण्यानो म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना देवाचे उतर हांव सत म्हणटा म्हाका दुबाव तो बिलकुल ना आज पाद्र्याबान सांगला न्ही दुबाव आसल्यार धर्मशास्त्रच आमकां जाप दिता की दिना दुबाव आसल्यार शिशांक परत्यान पुनर्जीवनपण जाल्लो जेजू दुसरो बायबल घेवन आयलो की ना हेंचं पवित्र पुस्तक परत्यान ताका समजायलें आनी तांच्या मदीं उजवाड दिलो म्हणटा आमी आयकला आं खंयचें मांस मुखार वचूं रगत आसलें मांस तुमी खावंक नजो आं खंयचें मांस खावंक नजो हें करिनाकात कित्याक रगत आसलें मांस खावंक नजो कित्याक रक्तान जीव आसा कितें आसा आतां पळया ह्या प्राणाक हांगा जीव म्हणला आनी हो जीव आसा खंय तुज्या रक्तान कित्याक हाज्या पयलें मस्त वर्सां पयलीं हांवें तो उल्लेख केल्लो हांव एका म्हज्या सैऱ्यांच्या घरा गेल्लो सैऱ्यां घरा आतां नवे नवे काजार जातना गेल्यार कोंबो ह्या मारतात कोंबी मारतात म्हज्या मुखारच कोंबो असो धरलो आनी अशी गोमटी धरून घेवन ताका मारलो कातरूं ना म्हाका देवाच्या उतरांची जाणवय आसली देखून हांवें म्हणलें न्ही कितें करताय बाय कितें करताय तूं ताका काले धरलाय न्ही हांवें सांगलें कातरी न्हय गी ना कातरी रागात गेला टेस्ट वेता रागात गेला टेस्ट वेता न्ही तुमी केन्नाय गोमटी चिड्डून कुंकाड मारा ते रक्ताचे गुळे जावन काळें काळें जाता मांस पुरा काळें जाता रगत गेल्लें मांस आसा पळय काळें जायना बरें नितळ जावन बरें आसता पळयलां तुमी एक ट्राय कर पळय एक दीस गोमटी चिड्डून मारलेलो कोंब्याचें मांस पळय काळें काळें विद्रूप आसता तें खावंक जायना इरोड कुंकडां आसा पळय तशें आसता हां तें रगत भायर वचून दी मांस नितळ आसता आनी बरें खावंक बरें जाता मागीर हां रक्तान कितें आसा जीव आसा प्राणाक हांगा जीव म्हणला मोगाळ भावा भयण्यानो आनी रगत नातल्या शिवाय तुवें आनी हांवें जिवंक देखून हें रगत कुडलें जाय जाल्यार बरें बरें मांस खायची बरें रागात जाता घटमूट आसता तो जीव घटमूट हें देवाचें योजन हें म्हजें योजन न्हय आदामच्या काळार तरकारी खावन बारीक आसलो मनीस आतां जेजू क्रिस्ताच्या काळार बरें खावन घटमूट आसा मनीस देखून उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 2:7 वळींत आमी आयकलां पळया थंय कितें सांगता पळय जेनेसीस चॅप्टर 2:7 आयका तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो आतां हांगा इल्लें कन्फ्युजन जाता आमकां नाकाच्या फुडांनी कितें फुंकलें जीव म्हणल्यार कितें जिवाचो श्वास जीव म्हणल्यार रागात वय मो रक्तान कितें आसा देखून सर्वेस्परा देवान पळया फुंकल्ल्या श्वासांत पळया रगती आसलें रगत नासतना मनीस उबो रावताय ताका उबें रावंक जायना मनशाचें रगत पुरा काडा ताका बळ आसा गी बळ ना ते कन्नड बायबलांत बदुकुवा प्राणी आदनु म्हणटा ताज्या उपरांत वय मो जिवंचो प्राणी जालो म्हणटा बदुकुवा प्राणी आदनु आतां हांगा श्वासा म्हणयत जिवा म्हणयत जीव श्वासा म्हणयत आत्मा म्हणयत जीवात्मा म्हणयत जायतीं नांवां तुवें हांगा उपयोग करयत खाली श्वास सोडूं ना कसलो श्वास सोडलो जिवाचो श्वास सोडटा तूं जीव आसलो त्या श्वासांत रगत आसलें पळया देखून देवाचें उतर आमी मोगाळ भावा भयण्यानो हें ध्यान करतना त्या उतरांच्या गुंडायक वेताना आमकां सारकें उगडापें जाता जीव म्हणल्यार कितें आत्मा म्हणल्यार कितें श्वास म्हणल्यार कितें प्राण म्हणल्यार कितें ह्या जिवात्मा जीवश्वासा उसिरू गाळी हें पुरा कितें सारकें आमकां समजता पूण गरजेचें कितें दंतची कृत्या वचोर 17:25 वळ आयका एक्ट चॅप्टर 17:25 आयका थंय कितें म्हणटा आयका वा ताका कांय सोने पडला म्हणले बरी मनशाचे सेवा साखरेची ताका गरज ना ताका म्हळ्यार सर्वेस्पराक तुज्या आनी म्हज्या सेवा साखरेची अर्गास्तुतेची ताका गरज न्हय आमच्या बरेपणा खातीर आमी करचें कित्याक तो सरू मनशांक जीव श्वास
आनी सर्व वस्तू दिता. तो सर्व मनशांक जीव दिता आनी श्वास दिता म्हण आसा वय मू, आनी सर्व वस्तू दिता वय मू. तर तुज्या आनी आमी आतां जियेवन आसा, जीव जियेवन आसा की श्वास जियेवन आसा की आत्मो जियेवन आसा? जिवी जियेवन ना, श्वासी जियेवन ना, आत्मो ना जाल्यार हें दोनी जियेना. जियेवन आसा कितें आमचें तें? आत्मो जियेवन आसा मोगाळ भावा भयणानो. देखून तुका आनी म्हाका तिनांत मुख्य कितें धरिची तुवें आनी हांवें? आत्मो जियेता जाल्यार मात्र जिवी जियेता, प्राण जियेता, श्वास जियेता. आत्मो जियेना जाल्यार ह्या दोगांकी जागो ना थंय. हें कशें आमकां कळटा जाणान की तुमी? जेजू क्रिस्ता विशयांत आमी आयकुया. लुका 23 40 आनी 6 ऐका. लूक चॅप्टर 23 वर्स 46 कितें म्हणटा? तेद्वा जेजून ओटल्यान बोब मान म्हणलें, वटल्यान बोब मार म्हळें, बापा म्हजो आत्मो हां. तुज्या हातांत ओपून दिता. आनी इतलें म्हणून ताणें प्राण केलो. आतां तुमी सांगा, पयलो जीव गेलो की श्वास गेलो की आत्मो गेलो? पयलो आत्मो गेलो. आत्मो गेल्या उपरांत आत्म्या फाटल्यान जीव आनी श्वास गेलो, प्राण गेलो. देखून तुजो आनी म्हजो श्वास पयलो वचना, जीव पयलो वचना. पयलें कितें वेता? आत्मो वेता. जेजूचो पयलो आत्मो गेलो. आत्मो गेल्लोच तोडो, जिवी ना, श्वासी ना, तर जी येता कोण? जीव गी, प्राण गी, आत्मो. आत्मो जी येता. आज जे सत तुका आनी म्हाका हांव कितल्या गुंड्यान वेता म्हळ्यार हें सत कळ्ळ्यार मात्र आमी कुडींत संवसारांत इल्लें पयस जावंक शकता. जिवी मुख्य न्ही, कुडी मुख्य न्ही, मुख्य जावन आसा तुका आनी म्हाका आत्मो जियेल्ल्या शिवाय कुडीक आमकां कांय करूंक जायना. आज आमी कितें करता? कूड सांबाळटा. आत्मरक्षणे ಮೊದಲ पयलें जायची. खंयचें रक्षणे? आत्मरक्षणे पयलें जायची. आत्मो गेलो जाल्यार कितली दाटी मोठी कूड आसूं ती कांयच. इतलेंच फरक तुका आनी म्हाका जेजूक आत्मो सोडवेतना कळीत आसलें केदळा म्हणून, आनी आमकां तें कळीत ना. कालच्या दिसा ब्रदर विक्रमान हांगा बऱ्यांतली शिकोवन दिला. आजी फादर जेरीन तो उल्लेख केलो. तो देव मनशाक साक्ष कितें गी म्हळ्यार मरच्या पयलें कितें जाता म्हूण देवाक कळीत आसलें गी ना. आजी फादर जेरीन सांगलें, मनशा पिताक धरतेले, प्रधान याजकाच्या हातान दितेले, तो मरतलो, तिसऱ्या दिसा परतून तो जिवंत. कोणे म्हणे सांगल्लें आसा गी? खंयच्याय रायांनी, प्रवाद्यांनी, न्यायकर्त्यांनी पवित्र बायबलांत आज पर्यंत सांगल्लें आसा की जेजूचो देव म्हूण तुका म्हाका रुजू जाता की जायना? रुजू हेतून जाता. तोच महिमेवंत जाल्लो जेजू आनी तोच देव जावच्या पयलेच तुका आनी म्हाका कितें जाता म्हूण ताणें सांगलां. आनी कोणूय देव ना. माते वचवांजेला वचवर 25 आमी आयकुया. थंयसर म्हणटा पळय आतां जेजू कितें म्हणटा थंयसर मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 25. देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें आनी जेवचें, आनी तुमच्या कुडीक कितें निश्चय पांगरचें म्हणून. लेका व्हरतो हुस्को तुमकां नाका. लेका व्हरतो हुस्को तुमकां नीक जाय की लेका व्हरतो हुस्को तुका आनी म्हाका खंयचो जायची? आत्म्याचो जायची. आज मनीस ಜೀವ ರಕ್ಷಣೆಗಾಗಿ ಹೋರಾಡುತ್ತಾನೆ, ಪ್ರಾಣ ರಕ್ಷಣೆಗಾಗಿ ಹೋರಾಡುತ್ತಾನೆ, ಆತ್ಮ ರಕ್ಷಣೆಗಾಗಿ ಹೋರಾಟ ಇಲ್ಲ. ನಮ್ಮ ಹೋರಾಟ ಆತ್ಮ ರಕ್ಷಣೆಗಾಗಿ ಬೇಕು. आज तुम्ही इतलो लोकांक आयल्यात मो, हांव देवाक अर्गां दिता. कित्याक? तुमी तुमच्या आत्मरक्षणे खातीर आज हांगा आयल्यात. आज मनीस जीव रक्षणे, देह रक्षणे गरजेचें न्ही, आत्मरक्षणे. पळया तुमी चिंता, आतां ह्या कुडीक 1 म्हयनो उदक आनी खाण दिनाकात, ही कूड कितें जाता? अस्कत जाता, बारीक जाता वय मू. खाली 3 म्हयने तुमी चिकन मटन दिवचें बंद करा, खाली तरकारी दिया, कूड कितें जाता? इल्ली सुकता आनी अस्कत जाता वय मू. त्याच प्रमाणे 3 म्हयने तुमी ह्या आत्म्याक स्तुती, आराधन, देवाचें उतर दिनाकात, आत्मो कितें जाता? हें कित्याक तुका आनी म्हाका समजाना? आत्मो सुकता, जिवीत सुकता. कशें 1 म्हयनो तूं खायना जाल्यार तुजी कूड सुकता, भागता. त्याच प्रमाणे 1 म्हयनो आत्म्याक खाण दिनाय, स्तुती आराधन दिनाय, महिमा दिनाय, तो आत्मो सुकता. जेजून म्हणलां न्ही की जिव्या रुखाक कशें घडलें जाल्यार सुक्या रुखाक कितें घडतलें. आमी केदळ आत्म्यान मरता पळय तेदळ आमी सुके रूख मोगाळ भावा भयणानो. आज तुमी आयकोन आसात, तुमी जिवे रूख. कसो आमी श्वास हर एक घडी घेता, त्याच प्रमाणे हर एक घडी ह्या आत्म्याची आमी बाचावी जोडीची. आज मुख्य वय, जीव वय, कूड वय, पूण आत्मो ना जाल्यार हें दोनी जी येना. देखून जेजू सत, आनी हाच्या भितर एक सत आसा. कुडी प्रास जीव व्हरतो, खाणा प्रास कूड व्हरती, ह्या दोनांय प्रास आत्मो व्हरतो म्हूण जेजू तुका आनी म्हाका सांगूंक कशें येता?
आज आमी कुडीनी जियेना, जिवानी जियेना, आमी आत्म्यान जियोन आसा. म्हजो आत्मो तुमच्या लागीं उलयता, तुमचे आत्मे म्हाका आयकतात. आमेन. आज तूं आयला की तुजो आत्मो आयला देवाक मेळोवंक. तुजो आत्मो देवाक मेळोवंक आयला. आनी त्या देवाच्या एकवटांत आसतना आत्म्याक भिरांत आसा गी, कावजणी आसा गी, लज आसा गी ना. आज म्हज्या घरा कुशीनच आमच्या वाड्यांत भुरगें नवें वकाल आयलां. घरा कुशीन म्हटलें घर बांदलें, घरांत वकाल आसा, बरें जेवण आसा. कुडीक ताज्या परस बरें जेवण म्हज्या आत्म्याक हांवें दिलें आज. प्रेज द लॉर्ड. सकाळीं बाबा रिक्षान नाका स्तुती आराधन करतनाच म्हजो आत्मो फुलोन आयलो, भरोन आयलो. जिवो जिवो, जिवाळ जिवाळ. आज आमी आत्म्यांत जिवाळ आसल्यार कुडींत जिवाळ, प्राणांत जिवाळ, स्वासांत जिवाळ आसता. जर आत्मो सुकला, ओडोली फादर जेरीन सांगला न्ही गी, एक भुरगो पास गी फैल गी म्हणून ताजे मुस्कार पळयल्यार विचारची गरज. तुमकां सांगता, ओला भितर सकाळी येतानाच कळटा लाडय जावन आयल्यात गी बरी आयल्यात गी म्हणून. म्हाका थोड्यांची मुस्कारां पळयतना कळटा डॉक्टर न्ही जाल्यार आज काल आमची जावनूच आयला म्हणून. थोडीं जाणां येतानाच कितें येतानाच जेजूक मेळचें त्या उर्बेन संतोशान धांवन धांवन येताना पळयला कळटा मुस्कार. जिवाळ सगळो दीस आत्मो आयकात्या, सता उगडा बीन जात्यात, आत्मो म्हजो जिवाळ जात्या. तुमचो जावन ना गी, हें गरजेचें आज. जर आत्म्याक आमी खाण दिता जाल्यार आत्मो कितें आसता पळया, कितें जाता पळया. किर्तनाचो बूक वस्वर 30 तिसरी वळ ऐका, साम 30 वर्स 3 ऐका कितें म्हणटा दावीद राय. सर्वेस्परा, तुवें म्हाका पाताळांतलो वयर काडलो, तुवें म्हाका पाताळांतलो वयर काडलाय, फोंडांत देंवन तेल्या मदलो काडून म्हाका नवो जीव दिलोय. आतां पाताळांतले वयर काडला म्हणटा, कितें वयर काडला पाताळांतले, कितें वयर काडला. तातूंच म्हणटा किर्तनाचो बूक वस्वर 16 10वी वळ ऐका, पाताळांतले कितें वयर काडला तें आतां सांगता पळया. कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सोडचो नाय. कितें वयर काडला पाताळांत धांवन, आत्मो वयर काडला. मोगाळ भावा भयणानो पळया, कित्याक आमी आत्म्याक लक्ष दिवचें, आत्म्याक खाण दिवचें, आत्म्याचें रक्षण करचें म्हळ्यार फाल्यां सकाळीं तुज्यान म्हजी कूड उबारची ना. कितें उबारता देव, आत्मो उबारतलो. आत्मो पाताळांत सोडचो ना, आत्मो त्या काळोखांत तो सोडचो ना. देवातान आयिल्लो तो देव परत्यान घेतलो. मोगाळ भावा भयणानो, देखून आजी फादर जेरीन सांगलें आमकां निमाणें घडयेर कळटलें कोण व्हरूंक आयला गी म्हणून. तुमी पळयलां गे, सत पळया, थोडीं मरणाच्या वेळार वळवळे किंकराट्यो मार मार मरतात. पळयलां तुमी, भिरांतीन मरतात. कित्याक कोण व्हरूंक आयला म्हण तांकां दिसतात. थोडीं जाणां मरतानाय परजळ, कितें परजळ. थोडे जाण मोर्न पळयल्यार न्हिदल्ल्या बरीं आसा, मोर्न पळयल्यार हांसल्ल्या बरीं दिसता. अशें बऱ्यानच प्राण सोडलो म्हणटात. कित्याक तांकां व्हरूंक कोण आयल्यांत. म्हजोच एक बाप्पू आसलो, म्हजोच बाप्पू, बाप्पाचो धाकटो भाव, ताका कॅन्सराची पिडा आयिल्ली. तुमी जाणात गी, तें पयल्याचें घर आसलें, नळ्याचें घर म्हणटा पळया, पक्का आसता न्ही रिपा वय मू. तो पेशंट जावन तो अशें जगलेर आसतना 3-4 पटी जीव काण घेता म्हणटा पक्कास धरलात उठोवन. पक्कासाक धरून घेवन हांव जीव काण घेता म्हणल्यार ताजी जिणी तशीच आसली. पयली जिणी कशी आसली बळे त्याच प्रमाणे तें मरण. मोगाळ भावा भयणानो, 3 फावटी पक्कासाक धरता, माथे आपडिता, ह्या दोरी काण घेता, अशें भिरांकूळ मरण. बोमार प्राण थोडे सोडतात प्राण. पूण थोड्यांच्या मरणाच्या वेळार तुमी पळया शांती समाधानेन ते सोडून वेतात. आमचो आत्मो जर देवाक एकवटला, खंय वयता तो देवा सांगाता वेताना, देवदूत येतात व्हरूंक. आज आमी जेजू विशयांत आयकलां उबार मेलो म्हणलें वय मू. कोणें उबार मेल्लो. देवाची सगळी सर्गींची पौदूच सकला देंवल्ली कोणाक उखलून व्हरूंक. तशेंच तुका आनी म्हाका व्हरतले आत्म्यांत आमी जियेताना. तूं एकलो न्हय, तुज्या मरणाक सिमेत्रेक पावोवंक कोणीय येना जाल्यार ओडना. थंय तुजो आत्मो वर्ग सगळ्या देवाची फौज सकला देंवन दिली. मोगाळ भावा भयणानो, हें देवाचें उतर. ही सुवार्ता, ही शिकोवण म्हणल्यार ही सलीस ना. आज लोकांक ती एक सलीसची दिसता कुडींत आसतना, पूण जेन्ना ही कूड तुमी सांडटल्यात, सोडटल्यात, तेन्ना हाचें म्हत्व कितें म्हण कळटलें तुमकां. आनी त्या दीस तुमी सांगतल्यात, ओ फादर जेरी, हे भाव हांगा बोब मारतले, पूण आमी आयकूना. ते बोब मारतले सत म्हण तुमकां दीस कळटलें. ही कूड सोडूंक की एका घडयेन तुमकां कळटलें ह्या सुवार्थेचें सत कितें गी म्हणून.
जे देखून आमी आतां सांगता न्ही की देवाचे उतर तुमी परवा करिनात जाल्यार ऐका एब्राहांक बरयलें 15:2 दुसरी वळ ऐका जर तुमी हाजी परवा करिनात जाल्यार कितें जातलें बाबा स्टॅनीन तो उल्लेख केलो आमी देवाच्या कृपेक पात्र जायचे और तो देवाच्या क्रोधाक न्ही हिब्रू चॅप्टर 2:2 ऐका देवदूता वरवीं हां. आमच्या पूर्वजांक परगट जाल्ले उतार हां. तांचे मध्ये हां. सदांच स्थिर रावले तांचे मध्ये अब्राहम इजाक या जाकोबा मध्ये ते सदांच थीर रावलें ताका विरोध असोन केल्ल्या पूण मैजे आनी ताजे उपरांत इस्रायल परजा ताका विरोध केलो वय मो विरोध केल्ल्यां की सर्व अपराधांक वा अविधेय करण्यांक हां. जर फावो ती शिक्षा तांकां मेळ्ळी लाभली की लाभो ना सोरोप आयले आनी एकच दीस 25,000 लोक मेलो आयकलां की बायबलांत वाचलां की देवाची शिक्षा एकच दिसा 25,000 लोक सोरोप साबून मेलो आणि एकच दिसा व्यभिचार करणे 25,000 लोक मेला मोवाबांत एकच दिसा 23,000 दादल्यांची मोडी पडली म्हणटा बायबल शिक्षा देवाची देखून मुखार कितें म्हणटा आमी परवा करिना जाल्यार तर येद्या वर्त्या तारणांची जैताची तुका बापा सांगता मेळोंक आसा देवाच्या राजांत एक जावन आसा जावचें आसा आजी परवा आमी करिना परवा आमी करिना जाल्यार आमी कशी शिक्षा सुकोवन घेवीत हांव म्हणना देवाचें उतर म्हणटा जर आमकां देवान कृपा लाभयला ह्या कृपेची परवा करा सांपाल म्हणटा न्ही की देवाची कृपा केदींच व्यर्थ कर घेनाका संवसारांत जायत्या लोकांक मेळनातले भाग ते तुका आनी म्हाका देवान फावो केला जायत्यांक ना तें आज मनीस ग्रेस्कांत आसा नांवांत आसा पदव्यांत आसा सगळ्यांत आसा पूण भावार्थांत ना भावार्थांत आसल्यांक फावो जाला 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 13:5 ऐका म्हणटा न्ही की भावार्थांत आसा की पळय बाकी गरजेचें न्हय आमकां तुम्ही भावार्थांत जियेतात वा ना हे विशयान तुमची सतनकीकन पळया आज पळया मनीस सभेंत आसा जातींत आसा धर्मांत आसा या बिझनेसांत आसा कामांत आसा पुरांत आसा भावार्थांत आसा की गरजेचें कित्याक हें बाकी सगळें आसा पळय आमकां सोडून वचोंक आसा वय मो वो भावार्थ तुका आनी म्हाका एक दीस तारण हाडटलो जैत हाडटलो बापा समय एक करतलो मोगाळ भावा भयण्यानो नाही तुज्यान म्हणजे काम बिझनेस राटावळी तुका आनी म्हाका एक दीस बापा थंय एक करचें नात पूण भावार्थ तुका आनी म्हाका एक दीस बापा थंय एक करतलो तारण आनी जैत भावार्थ तुका आनी म्हाका हाण दितलो तूं आनी हांव आमी हांगा देवाच्या संबंदांत आसतना परत आमचो एकवट कोणा लागीं जातलो देखून आमी म्हणटा न्ही भावार्थ गुंड कर दुबाव पयस कर वायटा वेगनांतले साम 16:10 परत नाही का कित्याक तू म्हजो आत्मो पाताळान सोडचो नाय तुझ्या भक्ताक फोंड पळोवंक दिवचो नाय दावीद राय कोणाच्या आत्म्या विशयात उलयता ताज्या की सोम्याच्या ताज्या न्हय ताज्या आत्म्या विशयान तो उलयना दावीद रायचो आत्मो फोंडांत कुसलो आत्मो न्ही अब्रामाची कूड फोंडांत कुसली इजाकाची कुडी फोंडांत पाताळांत कुसली जाकोबाची कुडी पाताळांत कुसली दाविदाची कुडी पाताळांत कुसली पूण सोम्यांची कूड पाताळांत कुसोंक ना हांगा दावीद बरयता ताज्या विशयान न्हय सोम्या विशयान तो बरयता Acts chapter 2:31-33 ऐका दावीद राय ताज्या विशयान ना ताजी कूड पाताळांत कुसला दाविदाची पूण सोम्यांची कूड कुसोंक ना आयच्या वाचपान तुम्ही ऐकाला तो जिवंत जावन महिमेवंत जावन आयला ताका पाताळांत सांडलो ना ताका पाताळांत सांडलो ना ताका म्हळ्यार कोणाक सोम्या जेजू क्रिस्त ताका पाताळांत सांडलो ना आनी ताचे कुडीन आनी ताच्या कुडीन कुसाडाय देखली ना ताच्या कुडीन म्हळ्यार कोणाच्या कुडीन दाविदाच्या न्हय जेजू क्रिस्ताच्या कुडीन कुसाडाय देखली ना म्हूण ताणें म्हणल्या उतरांनी क्रिस्ताच्या जिवंतपणा विशयांतले सत ताणें पयलेच परगट केलें कोणाच्या जिवंतपणा विशयांतले सत ताणें परगट केल्लें सोम्यांच्या जिवंतपणा विशयांतले सत कितल्याय शतमाना पयले दावीद राय तो प्रवाद कर्ण परगट कर्ण मेला मोगाळ भावा भयण्यानो पळय जेजूचो तुजो आनी म्हजो सोम्यानी देव म्हणून आज फादर जेरीन तो उल्लेख केलो तोमासा विशयांत म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा तुमचो म्हजो सोमी तुमचो म्हजो जे देव म्हणून डावट आसा गे आमकां दुबाव आसा गी ना आनी आसोंक नजो 30 आनी 3 पर्यंत ऐका थंय तो ह्याच जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला आनी आमी सोमेस्त त्या सताच्यो साक्षो अशें देवाच्या उजव्याक ताका ऊस उबारतास बासयिल्लो पवित्रत्मो बापा लागसो ताणें पयलो घेतलो आनी उपरांत आमचेर धाडलो आतां आमचेर कितें धाडला ताणें
तो महिमेवंत जाल्ल्या वरवीं पयलें बापा लागीं ताणें पवित्र आत्मा घेतलो आनी तसो पवित्र आत्मा आज म्हजें तें आसा तुमचें तें आसा आनी ही सुवार्ता तुमी आयकून या ही सुवार्ता सत मानतना जीणभर तुमकां हो आत्मो चलयता. जिवंत जेजूक महिमेवंत जाल्यार जेजूक तुमी सांगाता घेवन जी येताना जीणभर तुका आनी म्हज्या संवसारान कोण चलयता? तुज्या म्हणजे बिजनेसान तुमकां आनी आमकां चलोवंक नजो या पयशान दुडवान तुका आनी म्हाका चलोवंक नजो पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका चलयजे कित्याक पवित्र आत्मा बापा तावन आयला परत तुका आनी म्हाका कोणा थंय तो एक करता बापा थंय तो एक करता. पूण आतां वेळ ना. ग्रेस्त मनशा विशयांत जेजून एक वपार सांगली वय एक ग्रेस्त मनीस आसलो ताज्या भंय तूं दंड पीक जाले वय मू निमाणें तो कितें म्हणटा हें दास्तार करून दवरूंक पावाना हांव कितें करता व्हडली व्हडली कोठारां बांदता आनी खाता पियेता गमत करता म्हणटा. कुडी विशांत जिवा विशांत ताका खंत आसा आत्म्याची खंत आसा गी आत्म्याची खंत नासल्या त्या मनशाक देव कितें म्हणटा. लुका 6:12 थंय 19 ओळ वाच. लूक चॅप्टर 12:19 वाच. कितें म्हणटा देव ताका उपरांत हांव म्हाका सशें म्हणटा अदृश्टवंत मनशा सबारोर सांग पावशें दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा जायतें आसा चौकसाय घे बारी चौकसाय घे समाधान कर खा पिये आनी गम्मत मार. फोटो सांगला न्ही गे पाद्र्याबान मागीर इल्ले काय टुई टुई लागता पार्टी करया गम्मत करया डिस्को केल्ल्यात पुरा वयतले खंय देंवचाराच्या हातांत. पूण हांगा स्तुती आराधन केल्ल्यात खंय वयतले देवाच्या राजाक. खावया पिया गमत करया म्हणटाना मोगाळ बाबडीन देव कितें म्हणटा. पूण देवान ताका सांगलें देवान ताका म्हणलें हत्त पिशा आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारचो आसा तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणाचो जातलो. देव कोणाचो जीव काडिना देव कोणाचो प्राण घेना स्वास घेना घेता गी देव खुनीगार गी न्हय. पयले कोण मरण पावल्या ते नितीवंत मनीस ते देवा सांगात एक कोटल्यात पळया ते नितीदार मनीस ते सांगते आसात हाज्या विशयान थंय सरकार जावन अळे सोम्या ओ पळय इतलें आसा वांटून दिना कितलें आमी देवाचें उतर ताका दिलें कितलें समजयलें तो वांटून घेना सोम्या ताका वयर हाड उकली ताका म्हणटे आसात ते कित्याक म्हणटात ताका उकली काड ताका म्हणटे आसात. देव कोणाचो जीव घेना देव कोणाचो प्राण घेना असले उतार तुज्या विशयान आनी म्हज्या विशयान थंय कोणें सांगल्यार आसा पळय बारीक कश्ट देखून कितें करीजे वांटून दिजे बरें करीजे जितू तें बरें नाजाल्यार पयलें गेल्ले सांगता सोम्याले कितलें उतार दिल्यार तो पटली सुटयना ताकाच सुटय उठय ताका. एक मोगाळ भावनेन हेंच इच्छ करपा देव तुका आनी म्हाका पाव करून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन.